जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू तुका महिमा तुका आर्गावनो निरंतरी तुका आमचे कीर्तन उपकारातून करताव आमी गायन प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू मोठ्यान समोर तुका बसोन कोता आख्खे पृथ्वीर तुजी कीर्ती आसता सगळी स्तुती गायता प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू सूर्या चंद्री आनी तारा समोर उस्माड फांकोन पोरकोन खोता तसो तुंचमा सूर्या आमी पोरसोल तुसो प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू तुका भोजूंक तुका वंदूंक तुका नमन करूंक आमी तुजेशी आयल्या खरो जिवो देव ह्या पवित्र संस्कारान हाजीर जाला सगल्या मनान सगल्या काळजान सगल्या बळान सगले सोक्तीन तुका दुनिया देवा भो पवित्र संस्कारांतल्या जेसू आमी परनिपाट आनी नमस्कार करता आमची मान भागावन सगले खालतिकायेन आनी मोगान आमच्या सुम्या जेजूक आमी भो पवित्र संस्कारान नमन करुया Jesus, we adore you. Lay our life before you. How we love you. Jesus, we adore you. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you.
जेजू बरोबर ताच्या बापाक सगल्या काळजान सगल्या मनान आमी पोरनिपाटान नमस्कार करूया. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Father, we adore you. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. बापा आणि पुता बरोबर पवित्र आत्म्याकूय सोमसारको नमस्कार फावो. पवित्र आत्म्याचे आसणे ह्या वेळार आमचे मदें भोगुया. ही बोजोण फुडें व्हरूंक पवित्र आत्मो आमकां आदार करता, मुखार व्हरता. ताकाय पोरनिपाट आनी नमस्कार करुया. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Spirit, we adore you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. A call, apone, ulo. सोम्या जेजू क्रिस्तान हे आपोवणें आमकां दिलां, हो उलो आमकां मारला. ही कॉल्स. ह्या भोव पवित्र संस्कारा मुखार हो आमचो वेळ सारता आसतना आमी जण एकलो आमचें आपोवणें जियोवया, अणभवया. मातेवा बरोबर आमी आमच्या आपोवण्यांक जाप दिवया. Let us respond like Saint Matthew to the call of Jesus. Listen to his call. He calls. ये पवित्र आत्म्या ह्या वेळार आमचे वयर देऊन ये. कसल्या कार्याक, कसल्या वावराक तूं म्हाका आपयताय म्हज्या मतीन घाल. Open our minds, Lord, to listen to your call and to understand your call and to respond. जण एकल्याक आप आपले कुवेती परमणे तूं देणी वांट्टाय. जण एकल्याक आप आपले कुवेती परमणे तूं उलो मारताय. You never trust on us more than what we can handle. आमच्यान जें जावचें ना तें तूं आमच्या भुजार घालचो न्हय. तुजो उलो, तुजी उतरां. सोम्या जेजू आमी आयकूंक तयार आसा. Help us to listen to you. Help me, Lord, to listen to your voice. ह्या संवसारान म्हाका जाय तें न्हय पूण तुका जाय तें करूं. तूं म्हाका आपय, तूं म्हाका चलय.
Listen to his voice. Look at him. Look at him and be radiant. भो पवित्र संस्कारान ह्या वेळार तुजे मुखार तो आसा. आक्कोच पूर्णतायेन भो पवित्र संस्कारांतल्यान तुजे लागीं उलयता. सोम्या तुझी उतरा सासनिक जिविताची. सोम्या तुझी उतरा सासनिक जिविताची. सगळीं गावया. सोम्या तुझी उतरा सासनिक जिविताची. सोम्या तुझी उतरा सासनिक जिविताची. तू म्हाका सोम्या हाक मारूं नाका. म्हज्या बापाची सदांच खुशी कोर. आयक म्हजी उतरां चल तांच्या मार्गार. अशें तुजें घर कोडपार बांदून काड. अशें तुजें घर कोडपार बांदून काड. सोम्या तुजी उतरां सासनिक जिविताची. सोम्या तुझी उतरा सासनिक जिविताची. सगळीं गावया व्हडल्यान. सोम्या तुझी उतरा सासनिक जिविताची. सोम्या तुझी उतरा सासनिक जिविताची. आय देवा उतर गे तुझ्या काळजान. उतराक पाळो दी बापाच खुशी कोर. चोर अशें करशी तूं कोरेस बागी. कोरी जाणवाई कोरी व्हडवीकी. कोरी
जाणवाय ही कोरी वडवीकी सोम्या तुझी उतरां सासणीक जिविताची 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 सोम्या तुझी उतरां तुझी उतरां दुनिया आमच्या कानार सादूं दी ज्या उतरांनी तुवें तुझ्या अपोस्ला माथेवाक उलो मारलो ती उतरां जेजू आमच्या कानार सादोय जेजूचेर नदर दवर look at him in the blessed sacrament feel him you can feel him then you can hear him सोम्या तुझी उतरां सासणाच्या जिविताची ही उतरां दुनिया म्हज्या कानार सादोय म्हज्या काळजाक लाय For what are you calling me? Where do you take me? ऐक ताचें उतरां फील हिम इन युअर ब्रेथ ह्या वेळार तुजो उस्कार हें जेजूचें आसणें तुजे भितर बगूंक तुका आदार करूं ब्रीद इन द फ्रेश एअर ह्या सुवासान पवित्र आत्मो आसा जेजून दिलोलो ब्रीद इन द होली स्पिरीट so that you can hear, so that you can listen to the voice that is calling you. सासणीक जिविताची सोम्या तुझी उतरां सासणीक जिविताची सोम्या तुझी उतरां सासणीक जिविताची सोम्या तुझी उतरां सासणीक जिविताची ह्या जोगान तुजो एक जावं दी
हुस्को जेवणने सोहणुई बोगर देवारा नीत शांती बावपण मोग सोगल्याची प्राय या भायर सोगोट्येर दितलो तुका देव या भायर सोगोट्येर दितलो तुका देव सोम्या तुजी उतरां सासनीक जिविताची सोम्या तुजी उतरां सासनीक जिविताची सगळीं व्हडल्यान गावया सोम्या तुजी उतरां सासनीक जिविताची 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 सोम्या तुजें उतरां ह्या वेळार म्हज्या कानार सादून दी हांव आयकूंक सोदतां आय वॉन्ट टू लिसन आय वॉन्ट टू हियर दॅट वॉयस लॉर्ड that voice that takes me to life, that voice that saves me from sin, that voice that delivers me from all temptations and evil. तो ताळो दुनिया म्हज्या कानार सादूय पातकांतलो सोडयता तो ताळण्यांतलो निवारता तो उलय सोम्या म्हजे कडेन स्पीक लॉर्ड I'm listening. The calling of Matthew. As Jesus was walking along, he saw a man called Matthew sitting at a tax booth, and he said to him, "Follow me." And he got up and followed him. And as they sat at dinner in a house, many tax collectors and sinners came and were sitting with him and his disciples. When the Pharisees saw this, they said to his disciples, "Why does your teacher eat with tax collectors and sinners?" But when he heard this, he said, "Those who are well have no need of a physician, but those who are sick. Go and learn what this means. I desire mercy, not sacrifice. For I have come to call not the righteous, but sinners." सुगण्याक न्हय
पूण पातक्यांक आनी ओगुण्यांक आपोवंक हांव आयलां. I have come not to call the righteous, but sinners to life. Are you sick? Are you a sinner? Do you fall? पातकी तूं ओसोक्त तूं पडटाय, दुयेंसाक सांपडलाय, ओडचोण्यांक सांपडलाय, ओगुणांनी बोल्लाय. There he is. He's come to call you. तुका आपोवंक. ताणें आपलो ताळो गाजयलो. Have you heard him? आयक ताचीं उतरां. तो तुका आपयता. खंय आपयता, कसो आपयता, आयक. आनी तो उठलो आनी ताचे फाटल्यान गेलो. He rose up and he went with him. Are you ready to rise up and walk with him? तूं उठून ताचे बराबर चलूंक तयार आसाय? Decide. Make your decision. शेळमळो जायना काय? ना जाल्यार ना, जेजू हांव पावना. होय जाल्यार उठ. चल ताचे फाटल्यान. मातयेव धर्मदूत जालो. दंड वसूलदार धर्मदूत जालो. सादें खाराण. तो उठलो, ताचे फाटल्यान गेलो. सगळे फाटल्यान सांडून he rose up and he walked. ह्या वेळार तूं मातयेव जाव. You become Matthew. Listen to that voice when you are busy with your own work, when you are busy with your own study, when you are busy with your own busyness. तुझ्या राटावडींनी, ह्या संवसाराच्या कारांदयांनी घुस्पल्लो आसतना आयक. जो वावर तूं आतां करताय, तुजी सेवा तूं करताय, जें कितें तुजेच पासत तूं करताय, ह्या वावरान आयक. ही इज कॉलिंग. रायज अप. वॉक विथ हिम. उठ, चल ताचे बारी.
जरी तर आमी मातयेवाचें चिंतलें जाल्यार त्या वेळार मातयेव कितें जालें काय, कितें भोगलें काय मातयेवाक, तो आपयता, म्हाका आपयता, जेजू आपयता. Maybe he was happy, maybe he was confused, maybe he was ashamed. आपयला जेजून, खरेंच म्हाका आपयता काय म्हजी फोकाणां करता, म्हज्यो मस्कऱ्यो करता. जेजू आपयता, घुसपागोंदळ. म्हाका जेजून आपयलो. ही हॅज कॉल्ड मी. खुशाल जालो जायत. डू आय फिट? डू आय डिझर्व? तो आपयता. हांव ताचे बरोबर वचूंक उपकारता. घोडे भियेलो. तुकाय आपयता, आयक. जेजू आपयता. जेजू आपयता. म्हाका तुका गोपान आपल्या. जेजू आपयता. जेजू आपयता. जेजू आपयता. म्हाका तुका गोपान आपल्या. जेजू आपयता. ओय मातयो उठलो आनी जेजू फाटल्यान गेलो. पूण जेजू फाटल्यान वेता आसतना घोडये जेजू लागीं उलयलो. जेजू, तूं आमगेर यो. यू कम टू माय हाऊस. घोडये खुद जेजून सांगले, आय वॉन्ट टू कम टू युअर हाऊस. हांव तुज्या घरान येता. विच एवर वे इट इज. मॅथ्यू इज टेकिंग जीसस टू हिज हाऊस. मातयो जेजूक आपल्या घरान व्हरता. तूं मातयो जेजूक तुज्या घरान व्हर. आर यू रेडी टू टेक हिम टू युअर हाऊस? तुज्या घरान, तुज्या वावरान, तुज्या धंद्यान, तुज्या मिसावान, तुज्या शिकपान, तुज्या ताळणेन, तुज्या पातकान जेजूक तूं व्हरोंक तयार आसाय? Matthew, were you ready to take Jesus? घोडे दुबाव आयिल्ले. लोक कितें म्हणटलो? घोडी भिरांत आयिल्ली. हो म्हज्या घरान येवन सगळें पळयतलो. हांव आनिकूय लजेक पडटलो. घोडी घुसपागोंदळाक सांपडलेलो. आय विल बिकम फेमस. ऑल द अटेन्शन विल कम ऑन मी.
Jesus, are you ready to go to Matthew's house? Matthew, the tax collector. Matthew, the sinner. दुबावेरेत जेजू आपले कुशेन मातेवाच्या किरकोळ घरान भितर सरलो. Jesus, are you ready to come to my house? म्हज्या घरान तूं भितर येवंक तयार आसाय? दुबावेरेत व्हडे खुशेन Jesus will say, yes, I am glad. I want to. म्हाका तुज्या घरान येवंक जाय. Come on then, rise up. Take Jesus to your house. तुज्याच घरान भितर सरूंक जेजू तुका आपयता. Take him, walk with him. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपान आपल्या. जेजू आपयता. ये जेजू म्हज्या घरान भितर सर. जेजू तूं म्हज्या घरान येताय जाल्यार हांव कोणाक भियेना. जेजू तूं म्हज्या घरान येताय जाल्यार हांव आनी कित्याचीच पर्वा करिना. जेजू तूं म्हजे संगी बाराबर आसाय जाल्यार आनी कित्याकूच हांव रावना. Come, Jesus. Come, Lord Jesus. Come to my house. Sergi undo Jesun dillo amka aslo favonaslo. Sergi undo Jesun dillo amka aslo favonaslo. आमचो जेजू जेवण जालो. आमचे आत्मीक बुकेक पावलो. आमचो जेजू जेवण जालो. आमचे आत्मीक बुकेक पावलो. रावता आत्मो तुका घेवूंक रावता. आत्मो तुका घेवूंक रावता. Receive Jesus in your heart. आत्मो तुका घेवूंक रावता. Take him to your house. आत्मो तुका घेवूंक रावता. ये जेजू आत्मो तुका
देवोंक रावता. हो वेळ तुजो. तुका जाय ते भाशेन जेजूक तुज्या घरांत, तुज्या वावरांत, तुज्या धंद्यांत, तुज्या असोगतायेन, तुज्या ताळणेन, तुज्या शिकपान, तुज्या गांवांत जाय थंय भोंवडाय. बी एट लिबर्टी. इट्स युअर टायम विथ जीसस. टेक हिम वेर यू वॉन्ट. See him walking. जेजू चलता तुज्या घरान पळय ताका. Do you need to hide anything from him? कितें तरी लिपोवपाक जाय? भियेनाका. Don't worry. Be happy that he sees it. Be happy that he will change it. घडये ह्या वेळार जेजूक तुवें तुज्या घरांत व्हेला. घडये तुज्या धंद्यांत व्हेला. घडये तुज्या शिकपांत. ओ घडये तुज्या पातकांत, तुज्या ताळणेन जेजूक घडये तुवें व्हेला. Wherever you have taken him,
that particular place is blessed. तो जागो ताचे कृपेन भरला. वायट थंयसरलें आपुणूच नाटक जातलें. बरेपण त्या जाग्यार आपुणूच फुलून येतलें. You have taken him to that place. मातेवान जेजूक आपल्या घरांत व्हेलो. जेवण केलें. जिवीत बदललें. ताचे फाटल्यान गेलो. He changed his life. He changed the direction of his life. He walked the way Jesus walked. आता तुझी पाळी. Now it's your turn. Walk. Keep walking with him. Take him along. Take him into your body. All the parts of your body. Let him walk. तुझी कूड घोडी तुका धाकटी दिसत जेजूक चलूंक दिवं. त्या वेळार जेजू ल्हान जाता आपूण. He becomes small so that he can walk. In and through your body he will walk. Allow him. Allow him to walk. Every corner, every cell of your body, every joint of your bones, every sense of your system, every nerve. Walk, Jesus. काळजान आमच्या रावूंक सोदता. जेवणा रुपान प्रवेश करता. काळजान आमच्या रावूंक सोदता. जेवणा रुपान प्रवेश करता. आमच्या आत्म्यान पेणे करता. आमचे जिवीत बदलूंक सोदता. आमच्या आत्म्यान पेणे करता. आमचे जिवीत बदलूंक सोदता. तुका घेवूंक रावता. आत्मा तुका घेवूंक रावता. आत्मा तुका घेवूंक रावता. आत्मा तुका घेवूंक रावता.
आत्मो तुका घेवंक रावता आत्मो तुका घेवंक रावता Breathe freely. Askar suskar sod. Jesuk bog. Feel the presence of Jesus. He is there. तुझ्या घरान चल्ललो जेसू तुझ्या जिवितांत चल्ललो जेसू तुझ्या धंद्यांत तुझ्या वावरांत चलून आयलोलो जेसू तुझे ताळणेन तुझ्या पातकान तुझे कुडीन चलून आयलोलो जेसू ह्या वेळार तुका आशीर्वाद दिवंक सोदता खिरीत आशीर्वाद तो रिसीव द ब्लेसिंग गेट रेडी तुका कितें जाय तें तो जाणा मागपाक आनी गरज ना just believe feel his presence enjoy that he is with you touch me Jesus let me feel you hold me Jesus let me feel secured lift me Jesus let me walk आयच्या दिसाक ह्या वेळार खेरीत भाशेन जेजू बराबर चल्लोलो आनी जेजूच्या नांवान आपले पोरजेक व्हेलोलो आमचो बिस्प साहेब मोसिन्योर राहुल गोन्साल्वीस ताचो उगडास करुया कितलीं वर्सां गोंयचे पवित्र सभेक एका बऱ्या गवळ्या भाशेन थिरायेन फुडें व्हेल्या उपरांत आपणाक दिलोलो वावर सोंपोवन आयज बापाच्या घरा परतता तो चल्लो एक गवळी कसो थिरायेन तो चल्लो एक बापूय कसो भो करून आपल्या यादनीक पुतां सवेन मोवाडायेन तो चल्लो एक गवळी कसो आपले सगळे पोरचेक ताचे पासत दुनिया तुका आर्गां आमच्या सोपून गेल्ल्या बिस्प साहेबा पासत मोसिन्योर राहुल गोन्साल्वीस हाचे पासत दुनिया तुका आर्गां तुका दिनवास ताचो आत्मो तुजे सवे आसा म्हण आमकां थीर खात्री आसा तरूय किरकोळ मनान आमी मागता कसल्योय ताच्यो चुकी आसात जाल्यार त्यो तूं भोगोस ताका तुज्या गोपान आसरो दी सर्गीच्या राजान ताका मुकुट फावो कर आमच्या गवळ्याक तुज्या गोपान घे दुनिया
मॉन्सिन्योर राऊल निकलाव गोन्साल्वीस हाचे फाटल्यान आमची गोंयची पवित्र सभा फुडें व्हरतलो बिस्प फिलीप नेरी फेर्रांव हाचेरूय दुनिया तुजो आशिर्वाद घाल. सोपून गेल्ल्या आमच्या बिस्पाचे जायते गुण ताकाय फावो कर. ताका मजबूत कर, घोठाय दी, ताका थीर कर आनी ताच्या भुजार घातलेली आख्खे पवित्र सभेची जबाबदारी भो करून जेन्ना ताका कार्दियाल म्हणून विचून काडलेलो आसा ही ताची जबाबदारी बरे भाशेन पाळूंक दुनिया ह्या आमच्या गवळी बापाक तुज्या आशिर्वादान भर. आनी सगळे यादनीक जे ताच्या गवळीक वावरान मिसळ जाल्ले आसात तांकां घोठायेन भर. आमच्या फिरगोजांनी गवळीक फिरगोज सभेचे वांगडी जावन ह्या गवळीक वावराक हातबोट घालतल्या भावा भयणांक तुजो आशिर्वाद दी. तशेंच तांकां सहकार दिवंक वेगवेगळ्या फिरगोजेच्या खात्यांनी भितर सरलेल्या आपलो वावर करतल्या आमच्या भावा भयणांक तुजो भरपूर आशिर्वाद दी दुनिया. जी कोण बरी नात तांकां तूं पेकवणेचो हात लाय. बरी आसुल्ल्यांक न्हय पूण पिडेवंतांक आपोवंक हांव आयलां. सुगुण्याक न्हय पूण उगुण्याक आपोवंक हांव आयलां. तुज्या गोपान दुनिया तांकां उबारता. तुजो हात लाय. आमचोय गवळी तूं, आमच्या देशाचो, आमच्या राज्याचो, ह्या संवसाराचो तूं धोनी. तुजे खुशे प्रमाणे सगळें घडून येता. तुजे खुशे विणे कांयच जायना. तुजी परवानगी नासतना दुनिया कांयच जायना. जरी तर ह्या आयज संवसारान वायट आसा, आमच्या देशान वायट चलता, आमच्या राज्यान घुसपागोंदळ जाला जाल्यार तुजे रोजे बगोरें जावंक शकना. आमी विस्वास दवरता आनी सगळी आमची परिस्थिती दुनिया तुज्या हातान घालता. राख आनी सांबाळ आमकां. बरे दिशेन व्हर आमकां. ह्या वेळार जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी दिमी घालुया. आमचे हात आमचे मुखार उक्ते दवरुया. सगळी तुजी मागणी जी आसात ती ह्या वेळार जेजू मुखार उबार. भो करून तूं कोणाय पासत मागूंक सोदता जाल्यार ह्या वेळार माग. विस्वास दवर. मिलाग्री तूं सोदताय जाल्यार माग ताचे लागीं उक्त्या काळजान. तो दितलो. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार.
येशू तूच म्हजो राय येशू तूच आमकां जाय हालेलुया येशू तूच आमचो राय येशू तूच आमकां जाय आर्का तुका Jesu, tuz mozo rai. Jesu, tuz makasai. Alleluia, Jesu, tuz mozo rai. Jesu, tuz makasai. Arka tuka. Suti duka Arka duka Suti duka Arka duka Suti duka Jesu, tuz mozo rai. Jesu, tuz makasai. Alleluia, Jesu, tuz mozo rai. Jesu, tuz makasai. Arka tuka. Duka Suti duka.
For nearly 2,000 years, Indian followers of the Lord Jesus Christ have lived in love, peace, and harmony on the Indian subcontinent. In 52 AD, St. Thomas the Apostle, one of the 12 disciples of Jesus Christ, arrived to the Malabar coast in Kerala, South India. In 72 AD, St. Thomas was martyred in Mylapore, Chennai, Tamil Nadu. July 3rd is traditionally accepted as the martyrdom day of St. Thomas the Apostle and is observed in India and around the world as St. Thomas Day. On July 3rd, 2021, the Indian followers of Lord Jesus Christ of all churches and backgrounds joined together to declare July 3rd as Indian Christian Day and Yeshu Bhakti Divas as an annual day of remembrance. Sunday, July 3rd, 2022 marks the 1950th martyrdom anniversary of St. Thomas the Apostle, who was martyred in 72 AD. Join millions of Indian followers of Jesus Christ to observe this Jubilee year in India and around the world and celebrate Indian Christian Day and Yeshu Bhakti Divas. Love your neighbor. Serve the society. Celebrate Lord Jesus. Indian Christian Day. Yeshu Bhakti Divas. Love, serve and celebrate.